नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या बुधवन गोंयकार या प्रश्नमंच सर्तीत तुमकां उर्बे भरीत येवकार. हे सर्तीची एलिमिनेशन रावंड चालू आशिल्ले आनी ही निमाणी फेरी म्हणजे 16 पंगडांतले निमणे 2 पंगड हांगा आयल्या आनी ही 8वी फेरी आमी घेता. तुमकां सर्तीचे नेम सांगता. पयलो प्रश्न तुमकां येतलो. उत्तर दिवपाक 20 सेकंदाची मुजत मेळटली. उत्तर जर बरोबर असलें जाल्यार 10 गुण, नाजाल्यार चुकलें जाल्यार तो तुमकां पास जातलो. तुमी उत्तर बरोबर दिलें जाल्यार 5 बोनस गुण. हांगा नेगेटीव मार्किंग ना, सो तुमी चुकीचें उत्तर दिलें जाल्यार भंय ना, तुमी यत्न करपाचो. 20 सेकंदाचो वेळ मेळटलो. दोगांनी उत्तर एकाच वेळार दिलें, 2 वेगळीं उतरां, जाल्यार बरोबर असल्याचें सो उत्तर चूक थरयतले. सो तुमचे भितर थरयात कोण उत्तर दितलो तो आनी तें उत्तर दिया. आनी बरोबर उत्तर आसा जाल्यार तुमकां मार्क मेळटले. म्हाज्या दावे वटेन आसात बोर्डा मडगांवची सरकारी कॉलेज आनी उजवे वटेन आसा आल्तीनची पणजेंतली धेंपो कॉलेज. बुधवन गोंयकार पुरस्कर्तो राजभाशा संचालनालय गोंय सरकार. राजभाशेचो भोवमान हो राष्ट्राचोच भोवमान. चित्रीकरण सुवात आदार इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांजा पणजे. तंत्रीक आदार जेम्सन्स एंटरप्राइजेस पावर्ड बाय डेल. सरबराय आदार मॉन्जिनीस. जलपान आदार रियल ड्रिंक्स. इनामा सनी स्पोर्ट्स बुटीक, ब्रॉडवे बुक स्टॉल, राजहंस, बर्नेटिटा रोजिना पिंटो, कलर्स रेस्टॉरंट साळगांव. सरकारी कॉलेज तुम्ही ओळख करा. माझें नांव संकेत नायक. हांव गव्हर्मेंट कॉलेज बोड्डा ह्या कॉलेजीन शिकता आनी हांव टिवायना. तुका कितें छंद, हॉबी, आवड? म्हाका क्रिकेट खेळपाक आवडटा आनी ऑल स्पोर्ट्स पार्टिसिपेट जावपाक आवडटा. माझे नाव सतीश हेगडे. हांव गव्हर्मेंट कॉलेज बोड्डा हितून शिकता. हांव 3ऱ्या वर्सा आसा आनी म्हाजी हॉबी क्रिकेट आनी जुडो. आत्तां तूं ह्या सर्तीन वांटेकार जावपाक येवचे पयलीं जुडो खेळून आयला दिसता. त्या खातीर घामाघूम जाल्लो दिसता. आल्तीन कॉलेज तुमी वळख करा. म्हजें नांव मुसवीर करोल आनी हांव SS डेम्पो कॉलेज ऑफ आर्ट्स इकनॉमिक्स एंड कॉमर्स आसून आयला आल्तीन वचून. आनी म्हाजी हॉबी आसा एक्टींग आनी हांवें स्टेट लेवल विन केला एक्टिंगान. म्हजें नांव शीतल गद्री. हांव SS डेम्पो कॉलेज आल्तीनासून येयलां. हांव टिवायन शिकता आनी म्हाजी हॉबी डान्सिंग आनी सिंगींग. सो हांगा धेंपो कॉलेजींतल्यान सगळे वेगवेगळ्यो कला आशिल्लीं भुरगीं, जाल्यार थंय खेळांतले भुरगे. तुमकां दोगांकूय शुभेच्छा. तुमी तयार आसात बुधवन गोंयकार खेळपाक? तर सुरू करता आमी 15वें आनी 16वें महाविद्यालय घेवन ह्या एलिमिनेशन रावंडांतली निमणी फेरी म्हणजे 8वी फेरी. आनी सुरू करुया बंदखणीची जाली देवळां हें पयलें सत्र. आनी तुमचे मुखार सरकारी कॉलेज बोर्डा मडगांव हो प्रश्न आसा. डॉक्टर TB कुन्ना हांचो जल्म खंयच्या गांवांत जालो? चांदर. चांदर हें खंयच्या तालुक्यान येता? सालसेट म्हणजे साश्ट तालुका. उत्तर बरोबर आसा. 10 गुण मेळ्ळे तुमकां आनी तुमी पयल्याच प्रश्नांक खातें उगडलां. TB कुन्ना हाचें पुराय नांव त्रिस्तांव दी ब्रागांजा कुन्ना. गोंय पुर्तुगेज राजवटींतल्यान मुक्त जावचें हें एकूच सपन घेवन TB कुन्ना जगलो. ताका फादर ऑफ गोवन नॅशनलिझम असो वळखतात. धेंपो कॉलेज आल्तीन तुमचे मुखार फुडलो प्रश्न. गोमंतकीय तरुण संघा वरवीं एक मराठी नेमाळें येतालें, ताचें नांव सांगात. गोमंतकीय तरुण संघ हो एक त्या वेळा वयलो मुक्ती चळवळींतलो संघ. तातूंतल्यान एक मराठी नेमाळें काडटाले, ताचें नांव सांगात. तुमची मुदत सोंपल्या. गोमंत केसरी. गोमंत केसरी तुजो आत्मास चुकला. बरोबर उत्तर जावन आसा उत्तेजन. उत्तेजन हें मराठी नेमाळें काडटाले. फुडलो प्रश्न तुमकां सरकारी कॉलेज बोर्डा मडगांव. गोंयांत क्रांती मैदान खंयच्या गांवांत वा शारांत आसा? पणजे. पणजे हें उत्तर तुमचें चुकलां. क्रांती मैदान. तरी तुमची मुदत सोंपूंक ना. तुमच्यांनी अजून मडगांव उत्तर चुकलां. तुमकां चड वेळ ना. जाणा तुमी गोंयांत क्रांती मैदान खंयच्या गांवांत आसा वा शारांत? नकळो. उत्तर बरोबर आसा फोण्या. हें फोण्या गांवांत येता क्रांती मैदान. फोणेच्या क्रांती मैदानाक एक इतिहास आसा. सध्या ह्या प्रकल्पाचें सोबितीकरण करपाचें काम सुरू आसा. फुडलो प्रश्न आनी ह्या बंदखणीची जाली देवळांतलो चवथो प्रश्न तुमच्या मुखार आल्तीन धेंपो कॉलेज. डॉक्टर लोहिया गोंयांत आपल्या एका इश्टागेर रावलो. हो गांव खंयचो?
डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जेन्ना गोंयांत आयलो तो एका गोंयांतल्या आपल्या इश्टागेर रावलो. त्या इश्टाचो गांव खंयचो? तुमची मुजत सोंपल्या. आके मडगांव. आख्खें मडगांव. अन स्टार्ट जाता पूण आख्खें मडगांव हें उत्तर चूक. असोळण्या साश्टीत रावलो तो आपल्या इश्टागेर. असोळणा हो वाठार दक्षिण गोंयांत येता. चिंचणी गांवाच्या दक्षिणे वटेन असोळणा. थंयच्यान साळ न्हंय व्हांवता. थंय जुलियांव मिनेझीस ह्या लोहियाच्या इश्टान ताका आपल्यागेर दवरिल्लो. ही फेरी हांगाच सोंपता. फुडली फेरी जळामळा खबरातळां. सरकारी कॉलेज बोर्डेची मडगांवची तुमच्या मुखार हो प्रस्न. भतग्राम ह्या नांवान वळखताले तो आयचो तालुको खंयचो? एक तालुको आसा गोंयांतलो. गोंयांत कितले तालुके आहा ते तुमकां खबर आसतले? 12 बरोबर. तर तातलो एक तालुको आसा भतग्राम. हो पयलींचें नांव. आतां नांव कितें? तुमचो वेळ सोंपला. आल्तीन कॉलेज नकळो. दिवचल तालुक्याक भतग्राम म्हणटाले पयलींच्या वेळार. आदल्या काळांत दिवचल वाठाराक भतग्राम म्हणटाले. हे विशींचे उल्लेख कितल्याशाच इतिहासीक बरपावळींत सांपडटा. शणै गोंयबाबाच्या बरपांतय हो उल्लेख आयला. फुडलो प्रस्न. आल्तीन डेंपो कॉलेजीक गोंयांत पुरण शेती खंयच्या तालुक्यांत जाता? सत्तरी तालुका. सत्तरी तालुका हें तुजें उत्तर एकदम बरोबर आसा मुसावीर. आनी तुज्या कॉलेजी खातीर तुवें 10 गूण जोडले. खातें उगडलें. शेतां नांगरप पद्दत सुरू जावचे आदीं ही पुरण शेती करताले. शेतकामा विशींची ही प्राचीन पद्दत आतां नश्ट जावंक पावल्या. पयलीं अस्तंत घाट वाठारांत ही वापरताले. सत्तरींतले उस्ते सावन फोंडेच्या गांजे वाठारांत ही पारंपारीक पुरण शेती करताले. फुडें आमी दुसऱ्या सदरांत माचयेर आनी पालकार. सरकारी कॉलेजी मुखार हो प्रस्न. रवींद्र केळेकार हांणी प्रियोळा सुरू केल्लें हें देवनागरी कोंकणी म्हयन्याळें माधवी सरदेसाय संपादीत करून चलयताले. त्या नेमाळ्याचें नांव सांगात. पयलीं रवींद्र केळेकार हांणी प्रियोळा सुरू केल्लें तें देवनागरी कोंकणी म्हयन्याळें. मागीर मुखार माधवी सरदेसाय चलयताले. त्या नेमाळ्याचें नांव कितें? नकळो. डेंपो कॉलेज नकळो. जाग हें नेमाळें माधवी सरदेसायान रवींद्र केळेकारा फाटल्यान चालू दवरिल्लें. रवींद्र केळेकार आनी सुमंत केळेकार हांच्या यत्नांनी सुरू जाल्लें जाग नेमाळें माधवी सरदेसाय हाणें उपरांत चलयलें. साहित्यीक स्वरुपाच्या ह्या नेमाळ्याक कितलेशेच लेखक आनी कवी घडयले. अजुनूय हें जाग नेमाळें येता. फुडलो प्रस्न तुमकां आल्तीन कॉलेज. रोमी कोंकणींतलें एक सातोळें सातत्यान पिलार सावन येता. पिलार उजवाडायतात. ताचें नांव सांगात. सातोळें म्हणजे सप्तकी. एक रोमी कोंकणींतल्यान येता. पिलार सावन येता. तुमी यत्न करात. नेगेटीव मार्क ना. वेळ सोंपला. बोर्डा कॉलेज नकळो. वावराड्यांचो इश्ट हें रोमी कोंकणींतल्यान एक सप्तकी सातोळें येतालें. अजुनूय येता. वावराड्यांचो इश्ट हें सातोळें अजून येता. कितलेशेच पत्रकार आनी लेखक घडयले. खूब वर्सां सावन येता हें ताचें खाशेलेपण. हें विदेशाकय वता. आतां या आमी मैदान आनी खेळ तुमचो आवडीचो विशय दोगांचोय. मैदान आनी खेळा खातीर तुमकां पयलो प्रस्न. क्रिकेट तुका आवडटा. गोंयच्या रणजी क्रिकेट पंगडाचो प्रशिक्षक म्हूण गोंय क्रिकेट संघटनेन हालींच कोणाची निवड केल्या? क्रिकेट खेळटा जाणा जावंकूच जाय. रणजी क्रिकेट पंगडाचो प्रशिक्षक गोंयच्या गोंय क्रिकेट संघटना म्हणल्यार GCAन कोणाची निवड केल्या? तुमची मुजत सोंपली. आल्तीन डेंपो कॉलेज येता. याद जाता. टेस्ट क्रिकेट खेळटालो तो ऋषिकेश कानेटकर हाची हालींच नेमणूक केल्या रणजी क्रिकेट पंगडाचो प्रशिक्षक म्हणून. आदलो भारतीय क्रिकेट खेळगडो हेमंत कानेटकराचो तो पूत. दाव्या हातान फलंदाजी करतालो आनी उजव्या हातान ऑफ ब्रेक बॉलिंग घालतालो. रणजी क्रिकेट सर्तींत महाराष्ट्रा खातीर खेळ्ळा. उपरांत राजस्थाना खातीर खेळ्ळो. तो 2 टेस्ट मॅची म्हळ्यार कस लावपी खेळांत आनी 34 एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय मॅचींनी खेळ्ळा. सादो प्रस्न येता तुमकां तांचेर आघाडी घेवपा खातीर. खो खो खेळांत एका पंगडांत कितले गडे आसतात? 24. 24. 24. तूं भियेलें पयलीं कित्याक इंग्लिशीन सांगला म्हणून? हय. ना 24 म्हणजे खूब जाले. तुमचे मुखार हो प्रस्न फुडें व्हरता. 18. तूं सगळे खेळ आवड आहा म्हणटा मरे. 9 जाण
कितले 9 पंगडान ग्रावंडार कितले खेळटात सर 9 जाण खेळटा. 9 जाण खेळटात 12 जाण पंगडान असतात 9 जाण खेळटात 3 जाण रिजर्व असतात तुका 5 बोनस मार्क दिता. भारतीय उपखंडात कबड्डी वांगडा खो खो हो एक फामाद खेळ. दक्षिण आशियाई खेळा वेळार 1987 वर्सा आशियाई खो खो महासंघ घडयलो. भारता सयत बांगलादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाळ आनी मालदीव्स वांगडी आसात. एका पंगडात 12 खेळगडे असतात पूण मैदानाचेर 9 खेळटात. फुडलें सत्र गीत, संगीत, नाद तुमच्या दोगांच्या आवडीचो विशय तो. पळोवया तुमी कितले मार्क घेतात ते. पयलो प्रश्न सरकारी कॉलेजी मुखार रोखडेच येतले हें गीत. तांकां आयला तो प्रश्न. कोणे गायला शान शान हाणें तुमकां 10 गुण मेळ्ळ्यात. हें आतां तुमचे फुडल्यान गीत येता धेंपो कॉलेज. माय गॉड हें पद आयकून घेयात. हें कोणें गायलां तें म्हाका नाका, कोणें बरयलां ताचें नांव सांगात. गीत तुम्ही जें आयकलां तें कोणें बरयलां. त्या दिसा वडा कडेन. धेंपो कॉलेज तुमचो वेळ सोंपला. बाब बोरकार हांणी बरयल्लें हें गीत त्या दिसा वडा कडेन. त्या दिसा वडा कडेन हें बाकी बाबाचें गाजिल्लें गीत. बाकी बाबाच्या कितल्याशाच कवितांनी आनी गितांनी एक लिरिकल आनी रिदमीक प्रवाह आसतालो. ताची झलक ह्या गितांत दिसता. फुडलें सदर छाया आनी प्रतिमा. तातलो पयलो प्रश्न तुमचे मुखार सरकारी कॉलेज बोर्डा मडगांव आनी तो आसा हो फोटो पळयात. ह्या देवळाचें नांव सांगात. एकूच चान्स मेळटलो. सांग. मंगेशी. हें उतर तुजें चुकलां. पास जालो तुमकां प्रश्न. तांबडी सुर्ला. आं तांबडी सुर्ला. तांबडी सुर्ला न्हू. हें देवूळ श्री शांतादुर्गा देवस्थान कवळें. कवळेचें श्री शांतादुर्गा देवूळ पणजे सावन 33 किलोमिटर अंतराचेर आसा. ह्या देवळाचो बुनयादी फातर 1730 वर्सा बसयल्लो. 1738 वर्सा तें बांदून पुराय जाल्लें. 1966 वर्सा ह्या देवळाची दुरुस्ती केल्या. कोणाकूच गुण ना. फुडलो प्रश्न आल्तीन धेंपो कॉलेजीक फोटो पळयात. हो पूल खंयच्या गांवांत आसा. शिवोलेम. शिवोले असलो पूल आसा. तूं गेला केन्ना शिवोले. तुमी गोंयांत भोंवत नात. आमी स्टडीजान हें आसता न्ही सर. दीसभर स्टडी करता. मातशी रेस्ट घेता सर. 95% बी घेता आसतली. तुजो वेळ सोंपला. बोरी पूल. पयलीं एक बोरी पूल आशिल्लो तो मोडला. तो बी आसतलो हांव नकळो. पूण हो पूल खोर्जुवेचो हळडोण्याय म्हणटात पूण खोर्जुवा पूल हो केबला खातीर सगळो फामाद. केबलाचेर पर्रीकार सरकारान तेन्ना केल्लो. 2004 वर्सा मनोहर पर्रीकाराच्या फुडारपणा खालच्या भाजपा सरकारान हो पूल उबारला. पुराय सांचो केबलाच्या आदाराचेर आसा. पुलाचें काम फक्त 18 म्हयन्यां भितर पुराय केल्लें. हो पूल हळडोणे आनी खोर्जुवें गांवाक जोडटा. फुडलो प्रश्न सरकारी कॉलेज बोर्डा मडगांव. हो एक व्हड महान व्यक्तिमत्व. हें हो महान गोंयकार कोण. धेंपो कॉलेज आल्तीन. सांग कितें दिसता तें सांग. वेळ सोंपलो. हो एक पेंटर म्हणजे चित्रकार लक्ष्मण पै. तूं पेंटर म्हणटालो तें आयकलेलें म्हणून तुका म्हणटालो सांग म्हणून.